बोलो भारत माता की जय, भारत माता की जय। रेडी सर।
सगळ्यांक नमस्कार. श्री मल्लिकार्जुन देवस्थान गांवडोंगरी तसेच नववर्ष स्वागत समिती गांवडोंगरी हांच्या वतीन आयज नववर्ष स्वागताची एक हांगा आमी रॅली काडली आसा. आनी ही जी रॅली जी आसा शोभायात्रा जी आसा ती आमी वर्सान वर्स काडटा. कारण आमच्या हिंदू धर्माचें हें जें संस्कृती जी आसा तें प्रतीक जें आसा तें मुखार पावपाक जाय. प्रत्येक भुरग्याक किंवा प्रत्येक घरा मदीं हो जो विचार जो आसा तो पावपाक लागून आमी ही जी शोभायात्रा जी आसा ती मुद्दाम आमी वर्सान वर्स आयोजीत करता. आनी हांगासरले जे मोठ्या संख्येन हांगा भुरगे उपस्थित आसा तशेंच आमचे सगळे सहकारी आसा. हांव मागता की तांच्यांनी जी शोभायात्रा आतां हांगा जी काडून सगळे ती यशस्वी केल्ली आसा तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडले जे उलोवप जे आसा तें सगळे बायकांनी चिंतता. नमस्कार. परत एक फावट सगळ्यांक नमस्कार म्हणटा स्वागत करता. तर आमकां सगळ्यांक खबर आसतली की आमी दर वर्साक नववर्ष स्वागत समिती गांवडोंगरी आनी खोतीगांव हांच्या वतीन नववर्ष स्वागत यात्रा काडटा. उद्देश इतलोच की आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमची आजची पिढी जी आसा ती आमचे भारतीय संस्कार जे आसा ते विसरत चल्ले आसा. म्हणून ह्या नवीन पिढीमध्ये आमच्या भारतीय संस्कृतीचे बिजारोपण करपाक जाय, त्यांच्या मध्ये ते संवर्धन जावपाक जाय आणि आमची भारतीय संस्कृती टिकून उरपाक जाय. म्हणून आमी सगळे जाण हे नवीन वर्स जे आसा ते दर वर्साक स्वागत यात्रा काडून करतात. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की नवीन वर्स म्हटलें की 1 जानेवारी म्हणटात, पूण खरें तशें ना. आमी सगळे भारतांत रावतात, त्यामुळे आमचे नवीन वर्स जे आसा तें फक्त आनी फक्त गुडी पाडव्याक आमी मनोवपाक जाय. आनी म्हणून दर एकल्या एका खबर उरपाक जाय. आमी सगळे 1 जानेवारीक हॅपी न्यू इयर म्हणटा, पूण तें तशें ना. तर आयच्या दिसाक आमचे नवीन वर्साची परबी जी आसा ती आमी सगळ्यांक दिवपाक जाय. म्हणून आमी हे सगळें करता. आमच्या हिंदू धर्मान भितर वेगवेगळे मुहूर्त जे आसा ते शुभ मुहूर्त जे आसा तितलो पैकी हो एक शुभ मुहूर्त जे आसा तो आसा. आनी ह्या दिसाक आमी जे बरें काम करतले, बरे संकल्प मनाक करतले आनी ते तडीस व्हरपा खातीर प्रयत्न करतले जाल्यार आमचें जीवन जें आसा तें यशस्वी जातलें. अशा प्रकारचो एक संदेश दिवपा खातीर आमी सगळे जाण हांगा एकठांय आयिल्ले आसात. आयच्या ह्या हेतून भितर बलराम डेकर हायस्कुलाचे हेडमास्टर सर अशोक गांवकर आसात. त्याच प्रमाण निराकार कुडल हायस्कुलाचे हेडमास्टर सर तुकाराम वेळीप आसात, सुमंत आसात, त्याच्या बरोबर लोक हे सगळे जाण आमी आसात. आणि अशेंच सगळे जाण प्रयत्नांतल्यान आमी ही नववर्षाची स्वागत यात्रा जी आसा आमी दर वर्सा काडटात.